My dear Goan brothers and sisters spread all around the world. सगळ्यांक मोगाचो नमस्कार आणि पयले सुवातेर सगळ्यांक दिनवासता कित्याक सगळ्यांच्या एफर्टाक लागून म्हजे पयले व्हिडिओ बरो मान मोहिमा मेवली म्हणून. पयले म्हजे व्हिडिओन हांवें फकत सांगूंक सोदलेलें की ह्यो ज्यो फेक आयडी फेसबुकार ज्यो सरफेस जाल्ल्यो आसात त्यो सगळे नीज गोंयकारांक स्वत उलोवपी गोंयकारांक खूब त्रास कोत्ता म्हणून. जेन्ना कोणूय बरें कमेंट मारूंक सोदता कितेंय तरी कन्स्ट्रक्टीव सांगूंक सोदता तांकां ह्यो फेक आयडी उजार करून डिमोरलायज करपाची तांची गेम आसली. हांव कोणाक पॉयंट आवट करिना उमकेंच ऑर्गनायजेशन म्हणून, कित्याक आमी पळयल्यात जायत्यो आयडी ज्यो आसात त्यो जायते तरेच्योय बी आसात. पूण चडांत चड लास्ट म्हज्या व्हिडिओन हांवें सांगलेलें की बाब रेमेडियस फेर्नांडीस म्हणून जी आयडी आसा ती गोंयकारांक खूब त्रास कोत्ता म्हणून. आनी हांव पयले सुवातेर थँक्यू म्हणूंक सोदतां गोवा स्पीक फेसबूक ग्रुपाक, कित्याक तांणी पयलें एक्शन घेतलें आनी तांणी आयडेंटिफाय केलें की खऱ्यानूच ही रेमेडियस फेर्नांडीस जावन आसा म्हणून एक फेक आयडी. आनी ताणें एक्शन घेतले उपरांत आमी चोयलां बहुत खूब आनी खूब म्हणटा ते भाशेन ह्यो फेक आयडीज ऑटोमॅटीक नाच जाल्ल्यो. आनी आतां बरो सुसेग जाला. जायत्यो ज्यो फेक आयडी ज्यो दिसताल्यो ज्यो आमकां क्रिटीक मारताल्यो त्यो सायलेंट जाल्या, अंडरग्रावंड जाल्या. त्या खातीर सगळ्यांक आनीक एकदां नमस्कार आनी आमकां शाबासकी गोंयकारांक. आतां म्हजे व्हिडिओचो टायटल सदांच तुमकां सांगला आमी गोवा मस्ट वीन. आनी म्हज्या मनान जें कितें घुस्पता, जें म्हज्या मनान हांव येवजितां तें आयज तुमच्या मुखार दवरतां. गोवा मस्ट वीन हाचो म्हजो एकूच हेतू जावन आसा की सदांच आमी फाटले कितलेच डेकेड्स पयल्या की पॉलिटिशियन्स आर विनींग अँड द वोटर्स वीच आय मीन गोवन्स आर नेवर विनर्स. म्हजे असले तुमचे असले गोंयचे पासत काम करतले थंयसरूच आसात. आनी हे हँडफूल ऑफ पॉलिटिशियन आयज एकदम पावरफूल जाग्यार पावल्यात. पूण तो जागो तांचो फिक्स न्हय. एक दीस ना एक दीस देव जस्टीस करतलो. तेच खातीर म्हज्या गोंयकारांक एकूच उलो मारूंक सोदतां, हे जे पॉलिटिशियन जे आसात ते आमकां एक्सप्लॉयट करतात. इलेक्शनाच्या टायमार आमची मतां जिखून आपलेंच सादोवपाचो तांचो हेतू. दीस इज देयर मेन मोटीव, दीस इज देयर एम, दीस इज फॉर वॉट दे स्टँड. सो तेच खातीर म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां, सोबीत सुंदर गोवा, आमचें आपुरबायेचें गोवा. आमी पोटा खातीर दुसऱ्या गांवांत गेल्या पूण तरूय गोंय आमच्या काळजान उत्ता. जायते पॉलिटिशियन पयले आमी. आतां सद्याक आमचे गोवा गव्हर्मेंटा लागीं भिकेक पावता तसले दीस आयिल्ले आसात. पूण तांतले एक हँडफूल ऑफ अरावंड 10 सुमार पॉलिटिशियन आमी मेजले जाल्यार हे उणेच म्हणटा ते गोंयचे गव्हर्मेंटाचो 30-40 सुमार % बजेट म्हणलेले भाशेन तांणी पयशे जमा केल्लेले आसात. कोणाकूय दुबाव आसा जाल्यार केन्नाय म्हाका पर्सनली कॉल केले जाल्यार हांव तुमकां 1-2-3 तरी पॉलिटिशियनाची हिस्ट्री सांगूंक शकता. आनी हांव केन्नाच फाटीं थोडे पोस्टाचेर सांगतालो, एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर आमच्या गोंयान जो आयज पासून म्हाका दिसता, तुमचो ओपिनियन कोणें डिफरंट आसतलो जाल्यार हांव सदांच म्हजो रेस्पेद दितालो. एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर आमकां मेळलोलो एज अ CM म्हणटा तो पर्रीकर म्हणून. आतां जेन्ना हांवें पर्रीकराचें नांव घेतलें जायते ओपिनियन आसतले, पूण म्हजो इतलोच क्वेश्चन, आयज पासून तरी बरो CM आमकां पर्रीकर मेळोंक ना जाल्यार तुमी सगळ्यांनी सांगचें गोवा लिबरेशन जाले उपरांत आमकां ताच्याहून बरो कोण बरो CM कसो येवन गेला म्हणून. पूण हाचे फुडें आमची एकूच वीश की आमकां जाय की गोंयकारांक एक बरो मनीस ते कोदेलीर बसयलो. आतां बरो मनीस म्हणल्यार कितें? जो मनीस म्हाका बरो तो तुमकां बरो आसचो ना, जो ताका बरो तो हाका बरो आसचो ना. सो आतां आमी कोणाक बसोवपाचें ते कोदेलार? सो आयज हांव हे थोडेशे उतरांनी म्हजो ओपिनियन एक्सप्रेस करूंक सोदतां ऑन द पॉलिटिकल सिनारियो ऑफ गोवा.
where is Goa actually heading? What is the financial situation of Goa? Under these COVID circumstances, we have to understand government also, because टाइम असलो आयला की गव्हर्मेंटाचे हाल अशे जाल्यात. जो एक्सपेंडिचर आसा तो तसोच आसा, पूण जो इनकम येवचो आसा तो टोटल बंद जाला. सो गव्हर्मेंट मेशिनरी चलतली कशी? धोरया प्रमोद सावंताक काडया आमी, ताचे खुर्चीर दुसरो कोणूय मनीस बसयलो जाल्यार कितें गॅरंटी आसा की ताचे लागीं हें वातावरण लायनीचेर हाडूंक जातलें म्हणून? कोणाच्यानूच केन्नाच ना म्हणूंक जायना की पॉलिटिशियन्स आर ऑलवेज फॉर करप्शन. कोणाच्यानी डिनाय करूंक जाता? खंयचोय एक MLA मिनिस्टर जाले उपरांत पावर कित्या खातीर घेता? खाली तांची स्वता सेल्फिशनस. पूण म्हजें इतलेंच म्हणणें की संवसारान कितलेय पयशे पासून तुजे लागीं आहा जाल्यार जरूय आमकां सूख म्हणटा तेन्ना जाल्यार दॅट इंटरनल सॅटिस्फॅक्शन, दॅट कॉन्शियन्स will always attack you. Your conscience will attack you. So त्याच खातीर म्हजी इतलीच वीश. आमकां तरी दिसता हे आमचे 40 आमदारां भितर जाय ते आमदारांक घरा धाडपाक जाय जाल्यार म्हजें इतलेच रिक्वेस्ट आसतलो, हांव केन्नाय फुडें तरी व्हिडिओ घेवन आयलो जाल्यार, की तुमी तुमच्या गांवांत खरेंच तुमचो MLA तुमकां जाय काय तो MLA हे पाटी पडोंक जाय. आनी असलेलो MLA तरी आमकां पडोंक जाय जाल्यार ऑपोजिशन 4-5 जाण बसले, डिवायड केले आनी तांची गेम पदरो सादवतली. असलें जावंक जायना. त्या खातीर म्हाका दिसतालें की आमी झोण एकल्यांनी एक म्हाका जे फाटीं जी कॉल्स येयल्या, जे बरे बरे मनीस म्हाका आपले फोन कॉल्स करून आपले ओपिनियन दिता, सजेशन दिता, बरें दिसता की एक कॉन्स्टिट्युन्सीन 10-10 जाण बरे मनीस हांवें आतां पासून लंडन साकून बरें लिस्ट काडलां. एक कॉन्स्टिट्युन्सीत बरे गांवचे पासून चिंतलेले मनीस. आनी हांव म्हणना सगळे 40 जाणांक आमी घरा धाडूंक जाय, गोडे आसत तांचे भितर बरेय बी मनीस. सो कोणाक घरांक धाडूंक जाय आनी तांकां घरा धाडटले जाल्यार आमची स्ट्रॅटेजी कशी आसूंक जाय. So this is my agenda. I want good people to come as legislators in the coming election in another 1.5 year. Good legislators. What it means? Good legislators means the people who will take care of their electorates. जे जिखून येतले तेणे आपले सेवा मनान धरून सगळे गांव लोकांक जे बरें घडोवंक जाय तसल्यो वस्तू हाडूंक. थोडेशे एग्जाम्पल हांव आमच्या लंडनाचे दिवंक सोदतालो. UK गव्हर्मेंटान अंडर दीस कोरोना सर्कमस्टन्सीसाच्या टायमार आमकां खूब सपोर्ट केला. पूण तेच भाशेन आमच्या गोंयान कितले लोकांचेर कितले वायट दीस आयिल्ले आसात, पूण खंयचे सायडीन सपोर्ट मेळटा? कितली गरीबसाण, व्हायरस कितले वाडत गेला. काँग्रेसीन जिखून येतात, BJPन वयतात. BJPन जिखून येवन काँग्रेसीन धांवंक शकतात. गोवा फॉरवर्ड BJPक सारको कातोत्तालो असेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या आदीं. थोडेशे 24 वरांचे भितर BJPक वेंग मारून BJPन गेलो. असले आमी पॉलिटिक्स पळयलां. सो मागीर आमकां पार्टी कित्याक जाय? फायनली इट इज अ पर्सन टू हूम वी कॅन ट्रस्ट. ताची हिस्ट्री, ताचो बॅकग्रावंड, ताचे सोशल वर्क, कितें पासून तो गोंयकारांचे पासून करूंक सोदता. सो दीस शूड बी द अजेंडा. काँग्रेसीचे म्हणून ब्लायंड फॉलोवर्स आसले, ठाप करून हातीर मारताले. BJPचे कमल चोयले ढाप करून वोट मारताले. ते दीस सोंपले. म्हणटाले आमचे साश्टीचे गांवान काँग्रेस ब्लायंड विनर्स, कोणय बसय विनर्स. हे दीस सोंपल्या. हे कॅन्डिडेटांनी जाणा जावंक जाय आनी तेच भाशेन आमचे वोटरांनी शाणे जावंक जाय. सो दीस इज वॉट गोवा मस्ट विन, नॉट दी पॉलिटिशियन्स ऑफ गोवा. Actual Goans who vote them to power must win. By win, I mean कितें तरी तांचे पासून घडटा, वोटरांचे पासून घडटा आनी तांणी वोट मारलेल्याचो फायदो मेळटा. पूण पळयता आमी सगळे पॉलिटिशियन आयज पावरफूल जावन आसात. शेकड्याचे शेंकडे पासून तेजी फॅमिली जी वाडत वयतली तांकां पासून ताणें पयशे शिगोर केल्ल्यात. हिस्ट्री काडूंक जाय जाल्यार हांव म्हजे कॉन्स्टिट्युन्सींत पयलो काडटलो.
आनी मागीर हांव तुमकांय सांगतलो तुमचो MLA तुमकां नाका तर तुमी फुडें सरोंक जाय. पूण इलेक्शनाच्या टायमार एक अनएनिमस कसो चॉयस आसपाक जाय टू फायट अगेन्स्ट द इविल. इफ वी कन्सिडर जो प्रेझेंट MLA आहा, इफ ही इज अ इविल, वी कन्सिडर हिम टू बी अ इविल, देन येस, दिस इज द पर्सन. So in America, in elections, in advanced countries, we have preliminaries. Meaning, where is he going on the right way? त्याचे स्टेप्स सारखे पडटा, इज ही द रायट वन. सो हे भाशेन आमी बी चिंतूंक जाय हो तरी आमकां नाका, हे 3 जाणां आसात, हे 3 जाणांचे मदीं तेणें अंडरस्टँडींग करूंकूच जाय. अदरवायज ही वील अगेन टेक अ चान्स आनी म्हाजी मुडपाक नाका. जालें, हे इलेक्शन जालें, सेम रिजल्ट. सो म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो, इतल्या खातीरूच आयिल्लो की गोवा हॅज टू विन. It's enough that we have seen all these politicians flourishing. It's enough that the money they have made. Government treasury is now in a bankrupt situation. Whereas consider the individual politicians of Goa, they have made crores of rupees. Even last elections, I have on the platform brought out some facts about politicians. And the time will come, everybody in Goa, in every constituency, have to bring out fact. But let your facts be supported by something. Let it not be an allegation. For example, I have some contractors in government tender system, class 1 contractors. Some of them are my good friends. I have got a report, but I am not supposed to be telling their names, because I should have something in writing. But they tell me very clearly, 5%, 10%, this is what they take. And then we give to the officers, then we give to the engineers, accountants. So this much of the money is going, and then that is how the work outcome is so bad. एक रोडाचे एक्झाम्पल घेतले, रोड टेंडर जालो, टेंडराचे मार्जिन मिनिस्टराक वचना म्हणून कोणें सांगचें आमकां. So this is called corruption. But for them, they don't consider it's a corruption. They feel, no, we have given a tender. They give us something in as gratitude, and they consider it something to be official. This is nonsense. And that is how the contractor sacrifices the quality of the work. And that's the outcome, that's the result we go and get. And that's the reason every time during the monsoon, road failures, potholes. So this is what. So finally, let us give thought. Even if the person you find is good, let me take one name, Oscar fan. Oscar, Dr. Oscar. Nice person. I have studied him. But these persons are never in politics. They don't come. Because they say politics is not for us. So finally, all these crooks, they enter the ring. They become the champion. Even in Margao, I had a very good friend. I can easily say, we can defeat Digambar Kamath, send him home. And I'm very sure, even if Digambar Kamath comes elected on Congress ticket, his doors for BJP are open. So what is the point considering him to be a congressman if BJP themselves have kept the doors open? So this is the type of politics. Just some few days back, I saw Reginald together with Dr. Pramod Sawant. What must be the politics, I cannot tell you for sure. But he was there wishing him. And 1 month earlier to that, he was the bitter critic. So by being a bitter critic, he has got his followers considering him to be a god. And in just some 7 days after that, he is wishing Dr. Pramod Sawant for Ganesh Chaturthi. He could have done it on the phone, but he is going personally. So what is the politics? We'd never know. So that is what. So we have to go for a candidate who shall be good. And that is how my beautiful Goa and Goans have to win. Thank you so much for being with me. Even for my last video on the YouTube, there was a tremendous response. I had terrific number of calls appreciating
so many good things that I have said, and I was never harsh on anybody. I brought out some facts. So now, my dear Goans, time will slowly come, but we have to be prepared. 1 year ahead, the election. So we have to start from every constituency. So let us do it. Let us get good people and let Goa and Goans win. Thank you very much.